जिवो umrut jivitatso daruk totmiatso kuvor solvonetso Jesu tumok jivo umrut jivitatso mozo asro Cinek moje uje vine na shanti na borbonso Tujada jubran mozo tuns mozo asro Cinek moje तुझे बिने ना शांति ना बोरबोसो जेसु तुमोक जीवो umrut jivitatso daruk tuotmiatso kuvor solvonetso Jesu tumok jivo umrut jivitatso daruk tuotmiatso kuvor solvonetso Jesu zo mog jivo उंड्याच्या रूपान आमचे मोदें हाजीर आसा ताका जाय आमी सगळीं सासणांक ताच्या एकचारान जियेल्लीं आनी ह्याच खातीर जेजू म्हणटालो जी म्हाका बापान दिल्यांत तांतलो एकलो लेकून विवाड जावंक फावना हो म्हयनो आमी परगोतोरींत आसलेल्या आमच्या भावां भयणां पासत मागता जेजूक जाय सगळीं जीं ताचो पाटलाव करून मेल्यांत तीं स्वर्गार वचूंक ह्याच पासत तो मनीस जालो आमचे मोदें जियेलो खुर्सार मेलो आनी जिवोन जालो आमची मान बागोवन ह्या वेळार सगळ्या भावार्थान आनी खालतिकायेन आमच्या जिविताचो नमस्कार जेजूक आमी करुया Let us spend some moments in silence looking at Jesus in the Blessed Sacrament. आमचे दोळे जेजूचेर दवरुया आनी ओगेपणान थोड्यो घडयो सारुया आनी हो थोडोसो वेळ आयज आमच्या मेल्ल्या भावां भयणां पासत मागून आमी सारुया आमच्या एक एकल्याच्या घोराब्यान
जी आमची गोरचीं मोरून गेल्यांत तांचे बसत आमी हो वेळ भेटोवया. आमची गोरचीं घोडे जी मोरून गेल्यांत ती घोडे स्वर्गार आसात, ती आमचे बसत मागतात. पूण घोडे आमची गोरचीं जी मोरून गेल्यांत देवाच्या एकचारांत मेल्यांत, ती देवाचे कृपेन मेल्यांत. पूण कसल्याय पातकाच्या खोताक लागून घोडे तांकां स्वर्ग मेळूंक ना, ती पुर्गोतोरींत आसात. असल्या आमच्या भावां भयणां बसत आमी मागूंक जाय. देवान तांकां आपले कृपेन धुवन तांकां आपल्या सासणाच्या सर्गीच्या सुखांत वांटो दिवंक हो वेळ आयज आमी पुर्गोतोरींत आसलेल्या भावां भयणां बसत भेटोवया. आनी गायन आमी करतले आनी गायन करतना आमच्या मेल्ल्या गोरच्यांचो उगडास करून कोणूय पुर्गोतोरींत आसा जाल्यार हें आमचें गायन तांकां आमी भेटोवया. देवाचो आत्मो तांचेर आपलो प्रकाश घालूं. देवाची कृपा सगल्या तांच्या पातकाच्या खोतांतलीं तांकां धुवन काडूं. देवाच्या पवित्र आत्म्यान तांकां नितोड करूं. जेजूच्या खुर्सा उदेशीं आनी जेजूच्या पवित्र रोगता उदेशीं ती नितोड जावं म्हूण हें गायन सगल्या पुर्गोतोरींतल्या भावां भयणां बसत आमी भेटोवया आनी तांचे बसत मागुया. Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. Uns mozo borgo mozo Patrietnam Dusman velo galtatelna Vaktai makataroka Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. Om malta tuja nama tuje kagyan ke maka Avoi zoshi apल्या Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. Asrodi Deva Lipoi maka galon tuja bhaktya saudi. देवाचो आसरो पुर्गोतोरींत आसलेल्या आमच्या भावां भयणांक मेळूं.
जी आमची भावां भयणां पुर्गोतोरींत आसात ताणें आपलेच पासत मागोवंक जायना. आपलेच वस्तुंगी तांच्यांनी आपल्या पातकांचें फारीकपण दिवंक जायना. आपलेच वस्तुंगी तांणी स्वर्ग जोडूंक जायना. जे मेरेन ती ह्या संवसारांत आसली ते मेरेन आपल्या पातकांचें फारीकपण तांणी दिवं येतालें. पूण मोरणाचे घडयेक तांणी आपलेच पासत कांयच करूंक जायना अशें पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी ह्याच पासत पवित्र सभा आमची आवय ह्या आमच्या भावां भयणां पासत मागोवंक आमकां उलो मारता. हो नोव्हेंबराचो म्हयनो आख्खो म्हयनो आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां पुर्गोतोरींतल्या आमच्या भावां भयणां पासत मागोवंक उलो मारता. पयले सुवातेर तांचे पासत आमी मागणें करूं येता. We can pray for them in different ways. आमचे मागणें तांचे पासत गरजेचें. दुसरे सुवातेर पुर्गोतोरींत आसतल्या आमच्या भावां भयणां पासत आमच्यांनी आमचे त्याग, आमचो उपास, आमची दणवण, आमच्यो बऱ्यो करण्यो तांकां आमी भेटोवं येता. आमच्या बऱ्या करण्या उदेशी, आमच्या त्यागा उदेशी, आमच्या उपासा उदेशी देवान तांकां नितोड करूं म्हूण आमच्यांनी मागूं येता. We can offer our sacrifices. We can offer our acts of charity for those who are in purgatory. तिसरे सुवातेर आमकां पवित्र सभा शिकयता ह्या नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान पुर्गोतोरींत आसलेल्या भावां भयणां पासत आमचें इंदुलजेंस आमच्यांनी भेटोवं येता. आमच्याच पातकाक जी खास्त फावो, जें पातोक कुमसारा उदेशी आमकां बोगसोलां, पूण ताची खास्त दिवची उरल्या. ही खास्त ह्या संवसारांतूच आसतना मागतना हो वावर आमच्यांनी पुर्गोतोरींत आसलेल्या भावां भयणां पासत भेटोवं येता. We can offer our indulgences to those who are in purgatory. ह्या वेळार परतून अनेक पावट आमच्या घरच्या मेल्ल्यांचो उगडास करून हो थोडोसो वेळ आनी आमचे मागणें तांचे पासत भेटोवया. As we sing this hymn, Sweep Over My Soul, let us remember and pray for all those who are in purgatory, especially the souls that are abandoned. There is no one to pray for them. तांचे पासत ह्या गायनांतल्यान आमी मागुया. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet, sweet Spirit, sweep over
Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Pavitratmya, Pavitratmya kurbecha. Moja jivitandev kalsan biradgo. Pavitratmya kurbecha. Kalsan birargo Povit atmya gurbecha. Povit atmya gurbecha. देवाचो पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा ताचोन भोग घेवया. ओगेपणान थोड्यो घडयो सारुया. आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या घरच्या मेल्ल्यांक काडुया. Let us remember and bring before our minds and hearts all the deceased of our family. Let us remember the goodness that we have experienced from them. आमची घरचीं जीं मरून गेल्यांत तांचे कडल्यान आमी जायतें बरें अणभवलां. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारून तांचो उगडास करया. तांच्या बरेपणा बसत देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे बसत मागुया. आमची मागणी थोडीशी उचारून जेजू मुखार आमी दवरतल्या. दर एका मागण्या फाटल्यान आसरो दी देवा होच जाबाप आमी परतून गायतल्या. मागुया पयली सुवातेर सगळ्या पवित्र सभेच्या वडिलां बसत जे मरून गेल्यात. आमचे पाप साहेब, आमचे भीस्म, याज्ञिक, मोठवाशी भावां भयणां जीं मरून गेल्यांत, जांकां घडये सर्गीचें सूख मेळूंक ना, आमच्या मागण्यांक तीं रावतात. तांचे बसत देवा लागीं मागुया. Asrodi Deva, Lipoi Makagal, Duja Bhaktya Sauli.
आमच्या राजकी फुडाऱ्यां बसत मागुया. जायते राजकी फुडारी ह्या संवसारांत जायतो बरो वावर करून मरून गेल्यात. घडये तांकांय कोणाकूय सर्गीचें सूख मेळूंक ना जाल्यार ते पुर्गोतोरींत आसा जाल्यार आमच्या मागण्या उदेशी देवान तांकां धुवन काडो म्हूण तांचे बसत मागुया. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. आमची शेजारी जी मरून गेल्यांत, आमची सोयरी आमची इश्ट मित्रां जी मरून गेल्यांत, जायतीं भावां भयणां जांकां घडये आमी वळखताल्या आनी जांचे कडच्यान जायतें बरेंपण आमच्या जिविताक आमी घेतलां. जायत घडये आमची शिक्षक, our teachers, maybe those who were with us as companions on the journey of life. असल्या सगल्या भावां भयणां बसत जीं घडये पुर्गोतोरींत आसात, आमच्या मागण्यांक रावतात, तांचे बसत मागुया. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. आमच्या गोरच्या बसतूच मागुया. घडये आमची आवय बापूय, आमची शापाय शामाय, आमची भावां भयणां, आमची भुरगीं जी एका काळार आमचे मदें आसलीं, we share a bond of love with them. तांचो उगडास करुया, तांचें बरेंपण मनांत हाडुया आनी ती जर पुर्गोतोरींत आसा जाल्यार तांकां स्वर्ग मेळो म्हूण तांचे बसत मागुया. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. थोड्यो घडयो ओगेपणान जांचे बसत मागतलो कोणूच ना, तांचो उगडास करुया. जांचो कोणूच उगडास करिना, जांचे बसत कोणूच मागोना, जांचो घडये ह्या संवसारांत आसतना मोगाचो कोणूच नासलो, तांचे बसत मागुया. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली. अस्रोदी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्त्या सावली.
जेजूचो आशीर्वाद घेवंक तयार जाताना निमाण्यो थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया. ताचो आशीर्वाद घेवंक आमचें काळीज मन तयार करुया. आनी सगल्या परगोतरींतल्या ओतम्यांक देवाच्या हातान घालून देवाचे काकलुतीक उलो मारून जेजून शिकयल्ले मागणे सगले बरोबर आमी करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवारा. घडटा जाल्यार दिमीर रावन जेजूचो आशीर्वाद आमी आमचेर घेवया. Jesu, tu'ts mo soray. Jesu, tu'ts makazay. Jesu, tu'ts mo soray. Jesu, tu'ts makazay.